नमस्कार. प्रेस बॉक्स सगळ्यांक येवकार. आयज आमचे मदीं आसा आमचे काणकोणचे ब्लॉकाचे कन्व्हेनियर बाब सिद्धार्थ गायक, तशेंच आमचे काणकोण ब्लॉक यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट बाब मनीश नायक गांवकर, तशेंच NSYचे ब्लॉक प्रेसिडेंट बाब हर्ष देसाय आनी धनगर सेलाचे प्रेसिडेंट बाब किरण झोरे. आयज ही प्रेस घेवपाची कारण म्हळ्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, एक ऑनगोईंग इश्यू फाटल्या तेंपान चलतालो, तो म्हणल्यार काणकोणा फीश मार्केटीचे घाण, क्लेनलीनेस. आतां कितें जालें की आमकां एक व्हिडिओ पळयलो, प्रेस हो तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी व्हिडिओ पळयलो. तशेंच बाकीचे जे लोक आसतात ते नुस्तें हाडपाक वता जावं थंय विकपाक बसतात, तेमी आमचे कडेन आयले आनी आमकां सांगपाक लागले की थंय घाण आसा, घाणीन बसपाक जायना, आनी जे कोण नुस्तीं व्हरपाक येतात तेंच्यांनी ते घाण वचून तांकां नुस्तीं वचपाक जायना म्हणून तेमी आमकां ही मेसेज कन्वे केली. ताजे नंतर आमचे काँग्रेसीचे पुराय टीम, पुराय फ्रंटल एक जाले. ताजे नंतर जे आमचे गांवचे जे रिस्पॉन्सिबल सिटीजन्स आहात तेमी आमकां मेळ्ळे आनी आमी एक बारीकसो एक डिस्कशन केलें. आनी तेजे नंतर आमी चिंतलें की आमी सगळीं मेळोन जे कन्सर्न ऑथॉरिटीज आहात मुन्सिपालिटी तेचे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह वचून तांकां जाप विचारतले. आतां तेजे नंतर थोडेशे कावन्सिलरांनी आनी एक्स कावन्सिलरांनी आनीक आमदारांनी एक प्रेस घेतली आनी त्या प्रेसान सांगलें की आमी आसा ते हाका जे फीश मार्केट आसा, फीश मार्केटाचो फातर घालन ताका वास येयलो म्हणून आमी हांगा येयले. पयलीं म्हणल्यार आमी तांकां मातशी मिसअंडरस्टँडींग जाला, तांकां पयलें क्लॅरिफिकेशन दिवंक सोदता. आमी थंय गेल्ले, खंयच्या इन्फ्रास्ट्रक्चराक आमी अपोज करपाक गेल्लो ना, किंवां आमकां खबर सुद्दां नाशिल्लें की फीश मार्केटाचेर फावंडेशन स्टोन घालपाचो आसा म्हणून. आमचो जो मेन मुद्दो आशिल्लो की ते घाण, जी घाण आसा ती मेन मुद्दो आशिल्लो. आनी ताकाच आनी आमी जेन्ना हो प्रश्न आमी जेन्ना एडमिनिस्ट्रेटिव्हाक विचारले तेन्ना तेणी सांगलें की हांगा 7 दिसांनी स्टोन घालपाचो आसा म्हणून. आतां तेजे नंतर आमदार म्हणटा मोर्चा. आतां हांव तुमकां आनी क्लॅरिफिकेशन दिता. जेन्ना मोर्चा हाडटात तेन्ना मोर्चाचे सर्टन क्रायटेरिया आसतात, म्हणल्यार परमिशन्स घेवपा आसता, एक रूट दाखोवपाचो आसला, जे कन्सर्न ऑथॉरिटीज आसता तांकां रूट दाखोवपा आसता, हजारांनी लोक एकठांय जमा जाता आनी घोशणा दिवन फ्लॅग घेवन सगळे मेळोन एक रुटान आमी वता. आतां आमी जे गेल्ले ते आमी डेलिगेशन घेवन गेल्ले, म्हणल्यार एक ग्रूप ऑफ पीपल सगळे मेळ्ळे आनी आमी कन्सर्न ऑथॉरिटीन वचून तांकां जाप विचारली. आतां आमी मुद्दम सांगपाक सोदता, आमी लोकशायेन रावतात, आमकां रायट आसा खंयचे ऑथॉरिटीन वचून जाप विचारपाक आमकां अधिकार आसा. तेच आमी रिस्पॉन्सिबल सिटीजन जे लोकांक त्रास जाताले ते आमी वचून विचारले. आनी जेन्ना अशा वेळार जेन्ना आमदारान आनी थोडेशे एक्स कावन्सिलरान जेन्ना उल्लेख केलो, अशें दिसपाक लागलें की हो जो इश्यू आसा तेमी डायवर्ट करपाचो प्रयत्न केलो. सो आमचो मेन मुद्दो आशिल्लो कितें, घाण, नुस्त्या मार्केटात जावपी घाण. तेमी तो फीश मार्केट खंयच्यान हाडलें आमकां कांयच खबर ना. आमकां खबर सुद्दां नाशिल्लें की फीश मार्केटाचो स्टोन आसलो म्हणून. आमी 21व सदीचे भुरगे, आमी केन्नाच जेन्ना बरी जाता तेन्नाच आमी कसलेंच पॉलिटिक्स करपाचें केन्नाच आमी चिंतना. आमचे हेतू सुद्दां ना. बरी कामाक आमी सदांच आमी एक्सेप्ट करतात, बट जेन्ना जेन्ना वायट जाता तेन्ना तेन्ना आमचो अधिकार आसा आनी आमी रिस्पॉन्सिबल आसा की काणकोणाक बरें कितें जावं, आमच्या लोकांक बरें कितें जावं आमी आवाज करतले. आतां मोर्चा सदांच म्हणटात मोर्चा हाडून हें जाता, मोर्चा हाडून तें जाता, मोर्चा हाडून तें जाता. मोर्चा हाडून एक कन्सर्न ऑथॉरिटीज आसता, सरकार आसता, जे न्हिदिले आसता तेंचेर प्रेशर पडटा. तेंचेर प्रेशर पडोन जी कामां 4 दिसां जावपाची आसता ती 2 दिसांनी जाता. तेन्नाच कामां सारकी जाता. आतां मोर्चा हाडून कितलीशीं कामां जाल्लीं आसा. आमचो देश सुद्दां स्वतंत्र जाला मोर्चा खातीर जाला. काणकोणाक जेन्ना पत्रे नाशिल्ले, जेन्ना जनार्दन भंडारी लीड घेवन तेन्ना पत्री घातले. तशेंच जेन्ना डांबर रस्त्याचेर जेन्ना रस्त्यार फोंडकुले पडटाले
तेन्ना आमी आंदोलनां करून मोर्चा हाडून आमी डांबर घातलो. तशेंच तुमी टोल गेट फोंड्या जेन्ना टोल गेट आसता लोकांक 10,000 हजाराचे फायन पडटाले तेन्ना मोर्चा हाडून ती टोल गेट बंद केल्ली. अशे काहीच एग्जाम्पल्स आहात ते आमी मोर्चांतल्यान सेट करूं तुमकां दिवंक शकतात. पण आयज काल अशा प्रकाराचे स्टेटमेंट जेन्ना इतलो एक जाणटो आमदार जेन्ना तेचे कडेन दोन टर्म मंत्री जालो तो, तशेंच तेंचे कडेन बाकीचे तेमी आमदार म्हणून काम केलां, अशें जेन्ना तो उलयता तेन्ना खूब अशें हांसपाक येता. केन्ना केन्ना अशें म्हळ्यार अशें दिसता की ओके आमी चिंतलें की तें एक मॅच्युअर पॉलिटिशियन, एक मॅच्युअर मंत्री तेजी जबाब दितालो. बट ज्या पद्दतीन तो त्या वेळार लँग्वेज यूज करतालो म्हणल्यार ती ताका लँग्वेज सूट करना. एक खंय तरी मातशें वेगळेंच दिसलें. आमी चिंतलें खंय तरी आमकां बी रिप्लाय दिवपाक नाशिल्लें. बट कशें आसता की थोडे तेमी जे इश्यू आसले डायवर्ट केले तेंचो आमी प्रत्युत्तर दिवपाक आमी हांगा आयज जमले आसा. आयज तुमकां मुद्दम सांगपाक सोदतां जना भंडारी मार्केटाक केन्ना गेल्लो. जना भंडारी एक लोकप्रिय म्हळ्यार अशें तेजी कार्य तो आमदार नासतना किंवा खंयच्या रुलींग पार्टीन नासतना तेणें आपलें काम करीत आसा. कित्याक करीत आसा की लोकां खातीर काम करता तो, स्वता खातीर काम करना. आनी आमकां सुद्दां सदांच सांगता तो की तुमी जें काम करतात पळय तें गांवची खातीर काम करात म्हणून, गांवची डेव्हलपमेंटा खातीर काम करात. आवाज ज्या जाग्यार रॉंग जाता त्या जाग्यार आवाज करात म्हणून ही तेजी एक स्टायल आसा, एक काम करपाची एक पद्दत आसा. ताणें खुबशी एजिटेशन केली, डिफरंट एजिटेशन केली. ताणें हांगा जेन्ना नगरशां जेन्ना रोडाचेर डांबर फोंडकार पडले तेन्ना तेणें ऑफिसराक सुद्दां एम्ब्युलन्साक घालून सारकें मरे तेन्ना वयलो जस्ट ताका दाखोवपाक की लोकांक कशें फील जाता तें. जेन्ना कोवीड आसलो, जेन्ना लोक भायर वचपाक भिताले त्या वेळार जनार्दन भंडारी आपल्या स्वताची जिवाचे पर्वा करून सुद्दां लोकां खातीर तो वावर करतालो. लोकां कडेन वतालो, लोकांक राशन दितालो, लोकांक सिलिंडर दितालो. असो हो जनार्दन भंडारीन काम केल्लें. आनी जेन्ना एक आमदार असल्या मनशाचेर जेन्ना उलयता तेन्ना खूब वायट दिसता. आनी सदांच म्हणटा तो की वायट जेन्ना कितें तरी जाता त्या वेळार आमी येवन आवाज करता. हांव ताका मुद्दम सांगपाक सोदतां की आमी जेन्ना बरीं काम करतात तेन्ना केन्नाच आवाज करना. बट ज्या वेळार वायट काम आसता तेन्नाच आमचो आवाज करपाचो आमचो अधिकार. आनी आमी आवाज करतले. तुमी कितलोय प्रयत्न करात आमचो आवाज दाखोवपाक, पूण आमचो जो आवाज आसतलो तो लोकां खातीर सदांच आसतलो. आयज हांव मागतां आमचे काणकोणचे यूथ प्रेजिडेंटा खातीर की तेणी मुखार प्रेसाक संबोधीत करचें. नमस्कार सगळ्यांक. फर्स्ट म्हणल्यार एक 4 दीस पयलीं आमचे एक्स कावन्सिलर तितूंत एक कावन्सिलर म्हणलें की फातराच्या वासान आमी थंय येयले. हांव ताका सांगपाक सोदतां फातराच्या वासान आमी येयले ना. आमकां फावंडेशन स्टोना कांयच खबरच ना. फावंडेशन स्टोन घालतले आमकां कांयच खबर ना. आमी येयल्ले थंय ती किडी पडल्या त्या घाणी पळोवन आमी थंय येयल्ले. आनी आमी त्या बिल्डिंगेचेर कांय उलयलें ना. आमी जस्ट ताका जाप विचारली की ह्यो घाणी किडी पडल्या त्यो कितले बेगीन तूं निवळ करतलो. तेणी आमकां 7 दिसां भितर फावंडेशन स्टोन घालतले. आमी ताका विचार फावंडेशन स्टोन घालता तें बरें आहा, पूण 7 दिसां भितर जर कोणाकय थंय जर डेंगू मलेरिया कितेंच जालें जाल्यार तेजो जबाबदार कोण, हें जाप विचारपाक आमी थंय गेल्ले. आनी दुसरें म्हणल्यार आनीक स्टेटमेंट केलो की मेमोरंडम तुमी कित्याक दिलें ना काय म्हणून. हांव तांकां सांगूंक सोदतां की जर आमी मेमोरंडम दितकीर जर तुमी काम करपाक जर करतले जाल्यार हें तुमी आमकां पयलीं सांगपा आसलें. आमी पयलींच आमकां मेमोरंडम दिवपाक कांय ना. मेमोरंडम कितलेय दिवपाक शकताय. तुमी जर मेमोरंडम दितकीर जर काम करतले जाल्यार आमकां पयलीं सांगपा आसलें की आमी पयलीं मेमोरंडम दिता आसले. आनी आमी अशें कितल्यो मेमोरंडम दिले आहाय आजुनूय त्यो काम तेंचें जालें ना. सो आनी तिसरें म्हणल्यार आनीक कावन्सिलरान आनीक हें केलो की स्टेटमेंट की आमी येयले आनी शो ऑफ केलो. हांव ताका सांगपाक सोदतां आमी शो ऑफ केलो जाल्यार केलो. आमी शो ऑफ केलो म्हणून बस स्टँडार पत्रे पडले. आमी शो ऑफ केलो म्हणून रस्त्यार डांबोर पडलो. आमी शो ऑफ केलो म्हणून जी लोकांक 10,000 हजार बील येताली तो टोल बंद जालो. आमी शो ऑफ केलो म्हणून आज हॉस्पिटलां एक 4 लोक वचपा सारकें हॉस्पिटल जाला. सो
तुमी कितेंय म्हणा शो ऑफ जाल्यार शो ऑफ पूण आमी केलो कित्याक बरें जाता जाल्यार शो ऑफ जाल्यार शो आमकां कांय प्रॉब्लम ना. आनी चवथी म्हणल्यार आमची आमदारान एक म्हणलें की 7 दिसां भितर बिल्डींग जाता काय म्हणून. हांव आमदाराक सांगूंक सोदतां की 7 दिसां बिल्डींग जायना, हांव मान्य करता 7 दिसां बिल्डींग जायना, पूण 13 वर्सां भितर एक ग्रावंड जायना. हांव शिस्तळां रावता. शिस्तळचो ग्रावंड 2013 फावंडेशन स्टोन घायल्लो. आज तुमी वचून त्या ग्रावंडाचेर पळय, ग्रावंडा परिस्थिती कितें ती, तो आजुनूय ग्रावंड कंप्लीट जालो ना. त्या ग्रावंडा अजून ग्रास ना, त्यो लायटी लमकण पडल्याय अजुनूय. हांवें पयर फावटी जो आमदारान टोर्नामेंट केल्लो, त्या टोर्नामेंटा पयलीं तेणें इनॉग्रेशन केलां आनी हांवें तेन्ना व्हिडिओ काडलो की ह्या ग्रावंडार कांय ना, ग्रास ना, कांय ना, आनी तो इनॉग्रेशन करता. सो आमी जर येवन बॉब मारताय तेंकां तुमी शो ऑफ म्हणटाय जाल्यार हें कितें तुमी करताय ते. 7 दिसां बिल्डींग जायना खरी, पूण 13 वर्सां ग्रावंडूय जायना, हें आमदारान सांगचें. आनी आमी ह्या देशान आमी रावताय पळय, ह्या देशाक एक लोकशाही आहा आनी आमी लोकशायेन काम करताय. आमी आमच्या फायद्याक कांयच काम करनाय आनी आमच्या फायद्याक आमकां कांय नाका. लोकशाही आहा म्हण आमी लोकशायेन वयताय. देव बरें करूं. सगळ्यांक नमस्कार. जें कितें घडलां तें सविस्तर दोगांनी सांगिल्लें आसता आनी डिटेलान सांगूं वचना. हांव इतले 2च मिनटाचे हें दिता प्रेस भाव, कित्याक ही काँग्रेस पक्ष म्हळ्यार एक चळवळीचो पक्ष आनी सदांच हेजे पयलीं तुमी इतिहास काडून पळयात, हो पक्ष सदांच हेजिटेशन करून फुडें सरले आसा. ना कोणाच्या बोटा बोट धरून, जावं कोणाच्या इन्फ्लुएन्साचेर फुडें वचना. हो पक्ष असो आसा की सदांच रस्त्यार येवन मार खावन लाठीचार्ज करून ह्या चळवळींतल्यान मुखार गेल्लो आसा. आनी 70 वर्सां आनी हेजे फुडेंय बी केन्नाय दाखोवन दितलो की हो पक्षा जर कितेंय अन्याय जाता पळय जाल्यार हो पक्ष सदांच हेजिटेशन करून फुडें वयतलो. श्रमधामांतल्यान तारी 3 घरां बांदली तुमगेली पागी समाजाची. 3य घरां बांदली तेन्ना पागी समाजाचो तूं एक नेतो अशें वाजे तूं त्या घरा कडेन पावलोच नासलो म्हणटकीर आरोप आसा, आमदारालो मंत्र्यालो आरोप आसा. तूं पावलो काय कितें त्या घरा कडेन? मंत्र्याक सदांच याद करपाक सोदता हांव. एक वेळ आशिल्लो आमचे काणकोणाक, आमचे तारीर एक हँड फायटर म्हणून स्पोर्ट्स क्लब आसा आनी त्या वेळार हांव 3 वर्सां प्रेसिडेंट म्हणून त्या क्लबान काम केलां. तो पयलीं मातसो फेमस क्लब तो आमचो काणकोणचो. तेन्ना आमदारान स्वताच्या तोंडान म्हजो उल्लेख केल्लो की तोखणाय केल्ली म्हजी की वैष्णव बरें काम करता, बरी बरी एक्टिविटीज करता, हेल्था बाबतींत चिंतता, क्लेनिनसा बाबतींत चिंतता, असली भुरगीं मुखार सरपाक जाय म्हणून हांवें उतर आमदारान म्हणलें. ताजे नंतर थोड्या दिसांनी आमदारान म्हाका स्वता आपयल्लो आनी सांगिल्लें की बाबा आमचे बरोबर बस. हांव आमदाराच्या गाडयेन स्वता बसला. हे एक 2-3 वर्सांची खबर. ताणी आमच्या चिचांक एक घर आसा, तेंचे घर बांदलें तें. त्या चिचांक म्हणटा तारीर वाठाराक घर आसा, थंय म्हाका ताणें वयल्लो आनी ताणें म्हाका दाखयल्लें. त्या वेळार सुद्दां हांवें एक फातर काडून थंय दवरलो. तेंच सांगपाक सोदतां, ज्या वेळार बरी काम जाता त्या आमी सदांच आसा. आमी आयचे जमाचे तरणाटे, आमी बरे कामाक केन्नाच ओपोज करपाचें न्हय. ज्या जाग्यार बरें आसतात आमचो हातभार सदांच आसतलो. पूण अशा बाबतींत जेन्ना आपल्याचेर येता, आपूण खंय कमी पडटा, त्या वेळार लोकांचेर डायवर्ट करप हें सारकें योग्य न्ही. आनी हांव एक मॅच्युअर आनी एक जाणटे आमदारा कडच्यान अशें तरेन एक्सपेक्ट करना.